रोहन बाब येवकार तुका आयज तुमी प्रेसाक आपयला कितें सांगपाचें दिसता? थँक्यू मिडियाक म्हणटा हांव हांगासर एक इश्यू हो हायलायट करपाक तांकां जेन्ना आपयले तेन्ना हांगासर येयले ते हांगासर तुमी वेरे मानशेर पळयतात की हांगासर आतां हें खणून दवरलां हो मेन रोड वेरेच्यान रेजमागूच्यान हांगासर पिल्यान वचपाक आनी आतां चवदान 6 दिसांनी हेंच्यांनी चवथीचे 6 दीस जावन हेंच्यांनी हांगासर हें काम स्टार्ट केल्लें. आतां गेले 4-5 दीस हांगासर एक मनीस ना. तुमी हांगासर हें पयलें दाखयात कित्याक लागून दाखयात हें सगळ्यांक खबर आसा पूण मनीस ना ते दाखयात हांगासर. हे कित्याक मनीस ना हांगा एवरी डे जेन्ना आमी म्हापसा वयता कामाक लागून आमकां हो शॉर्टकट पर्वरीच्या रस्त्यांची पाड पडलेली आसा. पर्वरीचे हायवे सारके ना. हांगासर हो रस्तो एक वयतलो जाल्यार सालिगांवचेय सारके ना पूण आमकां हो हांगासर मातसो लागीं पडटा हांगासरल्यान वयता. ह्या रोडाची पाड घातली हांगासर. आमदाराक दिसना हांगासर आमदार येयना हांगासर देवळांनी हांगासर सगळ्याक भोंवना. जेन्ना तुज्यो मिटींग्स आसा तेन्नाच वयताय तूं. हांगासर लोकल कितले सफर जाता ते पळयना. इतलें सांगता की जे मनशांनी पळय थोड्यांनी पयशे घेतले आसतले ते वोगी रावतले पूण जेंच्यांनी पळय असले पयशे घेवना तुज्या मतांक लागून ते वोगी रावचे ना. हांगासर ही आयज हो डेव्हलपमेंट म्हणटा तूं हो डेव्हलपमेंट तूं केला पळय हितून दुसरे हितून काँग्रेसींतल्यान बीजेपीन केलें पळय तर स्वताच्या डेव्हलपमेंटाक केलें लोकांच्या डेव्हलपमेंटाक वचोंक ना. पूण ही आयज हालत अशी आसा हे लोकांक हांगासर एवरी डे कम्युटर्स जे वयता पळय ते पिल्यान बीन वयता. हांगासर पिल्यान वयता परत तांकां हांगासरल्यान कानोळे वयचें पडटा अशें हांगासर शॉर्टकट वयताल्यो. ह्यो आतां बसी सगळी ह्या रोडाक हांगासर ट्रॅफीक कंजेशन हांगासर इजी जातालें सगळें पूण आतां इतले तुमी हे फास्ट फॉवर्ड काम करपाक जाय आसलें पूण हे कित्याक लागून पेंडींग आसा. हांगासरली पंचायतीकूय दिसना. हांगासर पंचायतीन फास्ट फॉवर्ड काम करून घेवपा नाका आसलें तें जाल्यार खंयचेर हांगासर बिल्डर येता जे कन्स्ट्रक्शनां करता पळय तांकां फास्ट फुड्यान रावन तुमी सगळें काम करून घेताल्यान पूण हे जे पब्लिकेक जाय पळय ते केन्नाच रावन काम करून घेवचें ना. आनी जेंकां हांव सांगता जे म्हणटा पळय आतां उठला आनी आतां हें करता आमचें पोट आसा आमी बिल्डराचेर जगना आमकां काम करचें पडटा आमकां कामाक लागून खंय तरी वयचें पडटा तेका लागून आमी सदांच हें काम करून रावचें ना. पयशे मारून पयशे घेवन तुमी जेंका वोटींग दिल्यान पळय तेका विचरा. हांव फक्त हे हायलायट इश्यू कित्याक करता हो की हांगासर 5 दीस जाले एक मनीस ना. हांगासर JCB हांगासर कचरो खंय पडलेली आसा. ही पायपलायन हांगासर पळय कशी आहा ती काम करूंक मेळना. सपोज तुमी म्हटलें जाल्यार ही PWDच्यान तुमी पयलीं रिप्लेस करपाक जाय आसली. PWD कडल्यान तुमी परमिशन घेवपाक जाय आसलें. फाल्यां म्हणूंक हा तुमी PWD कडल्यान ती कामां पेंडींग आसल्या ही पायपलायन चेंज करपाक जाय. कित्याक लागून तुमी करूं नासतले हे तुमचें प्लॅनिंग ना म्हणून लोक सफर जाता. एवरी टायम तुमी लोकांक सफर करतात. स्वताच्या डेव्हलपमेंटाक लोकांच्या डेव्हलपमेंटाक हे कांयच येना. हे सगळें स्वताच्या डेव्हलपमेंटाक जर आसा लोक जाल्यार हेजेर खरेंच उलयतले जाल्यार लोकांक जर न्हिदपाक जाय जाल्यार लोक न्हिदतले. हे रिजन इतलेंच की हांगासर लोक आवाज करिना आनी ही पाड पडलेली आहा सगळी. ही सगळी हाका पाड पडल्या कित्याक लागून लोक वगी आहा म्हणून. सर आतां हो जंक्शन जो आसा हो एक एक्सिडेंट जंक्शन आनी हेंच्यांनी नोटीस लायल्या ती सुद्दां सारकी डेंजर हेजेर म्हणजे जे ट्युरिस्ट बीन येता ते डायरेक्ट हांगा एक्सिडेंटूय जावंक शकता. हेजेर तुमचे कितें विचार आसा? हांगा जावं शकता. एक्चुअली हांगासर तेंच्यांनी फुडें वर्क इन प्रोग्रेस म्हणून काम हे लावपाक जाय बोर्ड बीन लावपाक जाय पूण ते लायना हांगासर. तेंच्यांनी लावपाक जाय आसलें. PWDचें काम आसलें पंचायतीचें काम आसलें ते सगळें करपाक जाय आसलें. आतां हो इतलोच जंक्शन आसा हांगासर तेंच्यांनी ही पाड घालून दवरल्या रोडाची आनी हांगासर तुमी कामगार ना. 5 दीस कंटिन्युअस जाता ही कामगार ना म्हटल्यार कितले दीस फुडें काम धुकल्लें कसल्या कारणाक लागून व्हरता. हरशीं तुमी पावसान सॉफ्ट माती मेळटा म्हणून तुमी रोड सायडीच्यान खणटा रोडांची पाड घालून दवरता. आतां पावस ना तो काम करूंक कळना. आतां सपोज मदीं पावस येयलो मागीर परत उरतलें परत सगळी पाड पडटली. पावस ना तो हे काम करपाक जाय. नाल्यार तेंच्यांनी एमर्जन्सी कलेक्टर जेन्ना इश्यू बसून ऑर्डर इश्यू करता तेन्ना बसून ह्या स्पेशल एमर्जन्सी लायक इलेक्ट्रिकल केबल हेका आनी तेका म्हणून तुमी कामां स्टार्ट करतात. तेन्नाय लोकांक सफर करचें पडटा. सालिगांवची हालत पळयात. थंय लोकांच्या दोळ्यांनी धूळ पोटान धूळ. भुरगीं बाबडी जी स्कुलाची पळय जेन्ना कामाची स्कुलाची सुट्टा तेन्ना तेंच्या पोटान जी धूळ वयता पळय तेंकां कोण पळयतलो. फाल्यां तूं म्हणटलो PWD मिनिस्टर नाजाल्यार PWD मिनिस्टर आतां जालो आनी PWD मिनिस्टरान ऑफिसान हाडून तीन इन्स्पेक्शन केलें बट जी भुरगीं स्कुलाची सुट्टा तांकां जो ते भुरगीं सफर जाता तांकां कोण पळयतलो. तेंचें कंपेन्सेशन दिया. त्या भुरग्यांनी जो पळय धूळ घेतला त्या लोकांनी धूळ घेतल्या तांकांय कंपेन्सेट कर सगळ्यांक.
स्वतःचे स्वतः कॉम्पेन्सेट करू नका. तू हे जे प्रोजेक्ट करताय स्वतः कॉम्पेन्सेट करताय. या थँक्यू सर. थँक्यू.